जो कोण म्हजें आयकता तो सुरक्षीत रावतलो, वायटाक भियेनासतना समाधानेन जियेतलो. जेजूचें उतर आयकून सुरक्षीत रावूंक, वायटाक भियेनासतना समाधानेन जिवंक खुशी व्हरना ताका आयकूंक आयिल्ल्या मोगाळ भावा भयण्यांनो आनी देवाच्या भुरग्यांनो. भावा विजयान सकाळींच आमकां सांगलें, जायते फावटी देवाचें उतर आमी आयकलां, देवाचें उतर आमी आयकलां जाल्यार आमच्याच कुशेन, आमच्याच इच्छेन, आमच्याच मर्जेन आमी जियेवन आमचो ताळो सर्गार पावन अशें केलां म्हणून. देवाचें उतर आमी आयकलां, जायतीं वर्सां जावन आमी आयकलां जाल्यार आमचेच कुशेन, आमचेच इच्छेन आमी जियेवन आमचो ताळो आमी सर्गार पावन अशें केलां म्हणून. तुमी आयकलें मू? देवाचें उतर आयकलां पूण तें मनांत ना मोगाळ भावा भयण्यांनो. गेल्या त्या म्हयन्यांत वस्तिरेतीर जाली हांगा वय मू 56 जाणां त्या वस्तिरेतीरेंत भाग घेतलो. हांव ध्यान दितां उपरांत कोण येतात कोण येनात म्हणून. एक भाव मात्र ताज्या उपरांत हर एक हप्त्यांत येवन हांगा येवन देवाचें उतर आयकून वता. एक भाव मात्र. 56 जाणांक सरस्परा देवान ताची वळख दिली. ताजो उजवाड ताज्या मोदीक घालो, तांकां धैर्यान भरलें. उजवाड काळो कितें म्हण सारकी समजणी दिल्या उपरांत एकलो मात्र पाटी येवन आसा. हर एक हप्त्यान तो येता. काली ताणें म्हाका मॅसेज घाला, ब्रदर म्हाका शुक्रारा येवंक जायना, हांव शनवारा येता म्हणून. एकलो मात्र मोगाळ बाबडीनो. कित्याक? ताणें कितें केलां? देवाचें उतर मनांत व्हेलां, मोतींत व्हेलां, आयकलां मात्र न्हय, जिरयलां ताज्या जिणयेंत. देवाच्या एकवटान तो आसा. तुमी आयकलां न्ही गे, एम्प्टी मायंड इज डेविल्स वर्कशॉप म्हणून. आयकलां मू? हाज्या पयलें फादर जेरीन सांगलां, एम्प्टी मायंड इज, तुज्या मनांत देवाचें उतर जेदना ना, देवचार थंय येवन बिडार करता, देवचार आपल्या राज करता त्या मनांत येवन. आज आमकां जायत्यांकी भिरांत कित्याक, खावचेणी कित्याक, समाधान ना कित्याक, शांती ना कित्याक? आमच्या मनांत तें देवाचें उतर थीर उरोना मोगाळ बाबा भयण्यान. तें थीर उरलां जाल्यार आमी भिवची गरज ना. देव म्हणटा तूं सुरक्षीत आसतलोय, वायटाची तुका भिरांत ना, तूं समाधानेन जियेतलोय. आज हें समाधान कित्याक ना, शांती कित्याक ना? आमचें मन देवाच्या उतरांत भरोंक ना. म्हाका एक बडी चिंता येवचें. आतां फादर जेरीची शिकवण जायते शिकवण्या युट्यूबांत आसात वय मू, आसात की नात? हजारांनी लोक आयकता वय मू. आयकले सगळे हांगा येतात गी. खंय म्हणी 1 या 2 जाण तांतले सोदून हें हॉल खंय आसा, ही सुवार्ता खंय प्रगट जाता म्हणून सोदून ते येतात वय मू. सगळो लोक येता गी. आयकतेलीं जायतीं आसात पूण मनांत व्हरतेलीं नात मोगाळ बाबा भयण्यानो. कोणें मनांत व्हेलें पळय तो सोदून येता. अमेरिका आसूं दी, इज्रायल आसूं दी, जपानांत आसूं दी, खंय तरी आसूं दी. तुमी आयकलां गे आयकोना? कोणें मनांत व्हेलां ती अमेरिकांतून वरेक आयल्यांत. देखून हें उतर तुज्या आनी म्हज्या मनांत जेदोळ पर्यंत आमी थीर करिना मोगाळ भावा भयण्यानो, आमकां वायटाची भिरांत आसतली, आमकां शांती आसा गी ना गी म्हण दुबाव आसतलो, समाधान येतलें गी ना म्हणचो दुबाव तुज्या आनी म्हज्या मनांत आसतलो. देखून आमी आयकूया किर्तनाचो बूक ऑफ स्वर 1 वळ 2 आनी 3 कितें म्हणटा. साम चॅप्टर 1 वर्स 2 आनी 3 आयकूया. बकार सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत संतोसता आनी दीस रात ताचे धर्मशास्त्र नियाळटा तो भागी. कोण भागी? 24 वरां रात आनी दीस आपल्या कुटुंबा खातीर काम करता, घाम गळयता, ताका भागी म्हणलां गी. कोणाक भागी म्हणलां देवान? रात आनी दीस देवाचें उतर वाचता, नियाळता, ध्यान करता, ताका भागी म्हणलां मोगाळ भाव भयणीनो. पूण आमकां वेळ खंय आसा ह्या संवसारांत? वेळ आसा गी? पळय ना म्हणटात. कित्याक म्हणल्यार देवाचें उतर तूं वाचतना कितें जाता? तुजे चुकी देव तुका कळीत करता की करिना? खंय तर तूं चुकलाय, तुजें तें कितलें वायट आसा म्हण कळीत जाता की जायना? जाता. मोगाळ भावा भयणीनो, जर तूं देवाचें उतर वाचताय, तुका कितलो अहंकार आसा, कितलें गर्व आसा, कितली आशा आसा, कितलो स्वार्थ आसा, तें उतर दाखयता की दाखयना? दाखयता. जर तूं देवाचें उतर वाचताय जाल्यार तूं गर्वी, अहंकारी, आशेचो, जिद्दाचो जावंक नजो. तुमी बेजार करिनाकात. थोडी शिकवण आयकतात
हर एका हप्त्यात धावून येतात, पण घरा तुम्ही उतार वाचिनात. अर्धे वार या एक वार तुम्ही देवाचे उतार वाचिनात. वाचल्याशिवाय आमची मनं बदलनात. वाचल्याशिवाय आमची मनं परिवर्तन जायनात. मोगाळा भावा बहिणानो, आता एक गाय एका गायक सर्वाक बांधतात वय मग वळाम बगलता तिथले मात्र तिणे सराजे वय मग तिजो धनी तिका बांधल्या वेळा ती न्हिदली जाल्यार मागीर तिका कितें आसा खावंक करा ती चिंता. गायक बांधला आनी बांदून गेल्ल्या वेळा ती बरी न्हिदली. राती तिका वयर आनी कांय खावंक आसा गी ना. चरवाक बांदल्या वेळार गायेन पोट भरलां जाल्यार वयल्यान वयल्यान खायची. नाका जाल्यार तिणें वयल्यान वयल्यान खायची चरव. कित्याक गी म्हळ्यार तो चरव भरल्यार मात्र राती न्हिदल्या कडेन तो चरव कितें जाता तिका रिटर्न भायर येता आनी ती बरी खावन धदोशी आसता. तुमकां आतां सर्वाक बांदल्या कडेन तुमी न्हिदोन पडल्यार मागीर राती कितें खातले. तुमकां दुश्ट स्वप्नां येतलीं तुमच्या रातींत. देंवचार तुमच्या स्वप्नांत येतलो, वायट तुमच्या स्वप्नांत येतलें आनी तुमी भियेतल्यात. पूण हें देवाचे उदार चीत दिवन तुमी आयकतना शांती समाधानान तुमची मनां भरतलीं. तुमकां भिरांत आसतना रातीची. आतां पावसाचे दीस वय मू गडगडो पडटा की जगलाणें पडटा की माड पडटा की तुमकां कांय भिरांत आसची ना. बायबल वाचचो मनीस करप्ट जायना. बायबल वाचचो मनीस फोटी सांगना. देवाचे उतार आयकच्या मनशाक गर्व ना, हंकार ना. ह्या शिकोणदारांक तो विरोध रावना. जर तुका देवाच्या उतराची जाणवाय आसा तूं खंयच्याक विरोध करिनाय. आज आमी जायतीं जाणां तें उतार वाचिनासतना चीत दिवन वाचिनासतना आमी शिरकोन पडल्या. आनी जर तूं तें चीत दिवन वाचताय आयकताय तुज्या मनांत आटयताय तर दुसरी वळ कितें म्हणटा आयका. तो वाळट्या उदका देगेर लायलेल्या एका रुखा बरी. कोणा बरी पळया देवाच्या मनशांक. ह्या सगळ्या बायबलांत तुमी वाचा उत्पत्ती तावन उगडापणाच्या बुका पर्यंत. जेरेमिया प्रवादी, इसाया प्रवादी, ह्या एजेकिएल प्रवादी मनशांक कोणाक सरी केला तुमी जाणात गी. एका रुखाक सरी केला. मनशाक कोणाक सरी केला हांगा मात्र न्ही. हर एका प्रवाद्यांनी देवाच्या भुरग्यांक रुखाक सरी केला. रुखाचे गुण तुमकां कळीत आसात मू. रूख कसो आसता सांगा. रुखाचे इल्ले म्हणी गुण सांगा. रूख फळ दिता वय मू. फळां तो खाता गी हेरांक दिता. रुखांत स्वार्थ ना. तो फळां दिता हेरांक तो खायना. ताजी कोली जावं पांटे जावं हेरांक ताका जाय गी. एक रूख हेरां खातीर जियेता. आनी तुमी पळया पावसाच्या वेळार धांवन येतात न्ही रुखाच्या पांयां तळा. पावस येताना रूख तुका आनी म्हाका एडवायस दिना, हेल्प करता. रूख एडवायस दिता गी. व्हडलें मोड जाल्ल्यान तुका कळीत आसा पावसाचे दीस म्हूण तुका खबर आसा कित्याक सत्री घेवन येवं नाय, कित्याक रेनकोट घेवन येवं नाय, म्हज्या पांयां तळ्यान कित्याक रावलें म्हूण सांगता गी रूख ना. तुज्या माथ्यार तो उदक पडनातल्या बरी करता. रूख एडवायस दिना. आमी पळया कितली एडवायस दिता. कोणे एकल्यान एक चूर कश्ट सांगल्यार पुरो तशें कर गो, अशें कर गो, राती 12 वरार उठ गो, दिंबी घाल गो, टॅरिसा वयर वच गो. कितले एडवायस आमचे लागीं भरोन आसा. आमी खुद्द फोंडांत आसा. आमचे लागीं एडवायस इतले भरोन आसात. पूण रूख कोणाक एडवायस दिना. तो हेरां खातीर जियेता. आपली फळां आपले फांटे आपली खोली तो हेरांक दिता. मोगाळ भावा भयण्यानो रूख वयल्यान मात्र वाडटा गी. कितलो तो वयल्यान आसा तितलो तो पोंदा आसा. कोण भावार्थांत गुंड आसा तो वयर वाडोवंक शकता. रुखाचो दाखलो ह्या खातीर दिला. कितलो तो भावार्थांत रुमताय रमताय गुंड वेताय तितली तुज्या संवसारांत वाडावळ दिसतली. खंय गुंड जायची भावार्थांत रोंबाजे. कशें एका रुखाचें ताई बेरू पाळ ते भावार्थांत रमता तशें तूं आनी हांव भावार्थांत कितलें रमता पळया तितलें आमकां देवा संवसारांत कितें करता आमची वळख दिता, आमकां मान दिता, देणांनी तो भरता. आनी रुखा लागीं थोड्या रुखा लागीं फळां आसात वय मू. थोड्या रुखा लागीं फळां ना जाल्यार सावळी म्हणी आसा की ना. एक ना एक रुखा लागीं आसाच तुका मेळटाच. फळ ना जाल्यार सावळी म्हणी तुका तो दिता. देखून रुखाक कित्याक सरी केलां. तुवें आपणा खातीर दिवचें न्हय, हेरां खातीर जियोंक जाय. आनी देवाचे उतर वाचचो मनीस आपणा खातीर न्हय तो कोणा खातीर जियेता. पळया रुखाक कित्याक सरी केलां. जेजू क्रिस्त कुर्सार उमकोळो नासलो वय मू. तेणें प्राण करच्या वेळार ताका खंत कोणाची ताजी गी कोणाची. बापा ते कितें करतात म्हूण तांकां कळीत ना. तांकां बोक्षी तो कुर्सार प्राण करते आसा ताका खंत हेरांची.
एक रुकी आपण प्राण करच्या वेळार आसल्यारी तो रगत वंकल्यारी त्या रुखाक खंत हेरांची. आज तुका आनी म्हाका देवाच्या भुरग्यांक त्या रुखाक सरी केला भावार्थांत घट रावाजे. आनी एक रूख आनेका रुखाक उपाद्र दिता गी सांगा म्हाका. आमी पळया माजराच्या पिला बरी आत्ता हांगा आत्ता न्ही थंय रूख कसो रावला पळया. तो कोणाक उपाद्र तेज्या जाग्यार तो रावला. तो तेजी वाडवळ जाता सुरक्षीत तो आसा. कोणाक तो उपाद्र दिना. कोणाक सरी केला तुका आनी म्हाका रुखाक सरी केला. पूण कोणाक मोगाळ भाबड्यो जर देवाचे उतर तूं वाचताय आयकलाय ते तुज्या मनांत रोंबलां जाल्यार तुका मात्र त्या रुखाक सरी केला. आशिर्वादांनी भरलेलो रूख हेरांक एक बेसांव जावचो रूख हेरांच्या गरजेंत पावचो तो रूख तूं आनी हांव जाता. आतां वाच बाय ती वळ. तो वाळट्या उदका देगेर लायलेल्या एका रुखा बरी जो आपल्या काळार फळ दिता आनी ताची पानां केदींच बावानांत जे सगळे तो करता ते सुफळ जाता. कितें जाता पानां बावानांत म्हणल्यार तो केदींच ताज्या मुस्कारार खंत पळोवंक मेळची ना. त्या मनशाच्या पळयतना कितें पळोवंक मेळची ना. केल्लें हर एक सुफळ जातना तुका खंत आसा गी. तूं करता ते सगळे देवाचेर आशिर्वाद आसा ताजेर तुका खंत आसा गी. तुका भिरांत आसा गी. खंयच्या मनशाक जो मनीस देवाचे उतर वाचता आयकता ध्यान करता एका रुखा बरी कांयच ताका भिरांत ना. असले भाग तुका आनी म्हाका दिला मोगाळ भाव भयणानो. देखून हांवें वडोली म्हणलें आपयल्ली जायतीं आसात पूण विंचून काडिल्ली देवाचे उतर आयकोंक जायतो लोक येता. पूण ते मनांत घेवन देवाचो मोग करचो लोक थोडोच आसा मोगाळ बाबा भयणानो. त्या थोड्या भितर आमी आसा. देखून हांवें देवाक अर्घा दिवचें. आमकां आपयला मात्र न्ही आमकां ताणें विंचून काडला. आमी म्हणटा न्ही विंचून म्हाका काडलाय कुरपेन म्हाका भरलाय काळजान म्हज्या रावलाय. आनी रूख म्हणटाना रुखाचे आनीक गूण आसा. एक एक पडी त्या रुखाक आमकां सवरीचें पडटा गी बेंडूंक पडटा गी वय की न्ही. ताका सारकी वाट करून दिवंक पडटा की पडना. रुखांक एक एक पडी सवरीचें पडटा बेंडूंक पडटा. आड गेल्ले फाटे कितें करूंक पडटात ते बेंडूंक पडटात. ताका विशाल जागो करून दिवंक पडटा. ताच्या भोवारी कितें आसा पळय ती सुटोवन दिवंक पडटा की पडना. कांट्याची झाडां आसात लजे कांटे आसा ते सुटोवन दिवचे पडटा. आतां रूख म्हणटाना मोगाळ बाबण तुका आनी म्हाका देवाचे उतर बेंडता सारकें करता अडकळ आसली काडता. आनी तूं निट्ट वाडोवंक तुजी बरी वाडावळ जावंक एक वाट उक्ती करता की करिना. देखून रुखाक सरी केला तुका आनी म्हाका. त्या रुखाचो पोसकेरी जे त्या दाळा तो वेळार फळ दितलो. ताका खंत ना ताका भिरांत ना ताका खावजेणी ना. किर्तनाचो बूक अवस्वर 90 पयली वळ म्हणटा न्ही कितें म्हणटा थंयसर Psalm 91 verse 1 आमी आयकुया. जो मनीस परमोन्नत देवाच्या आश्रयान रावता. जो मनीस परमोन्नत देवाच्या आश्रयान रावता आनी सर्व पोतवेदाराचे सावळेंत वस्ती करता तो सर्वेस्पराक म्हणटा तूं म्हजो आसरो आनी म्हजे कोटे. कोणाच्या आश्रयाक आमी आसा. कोण आमचो आसरो. खंय आमी बसोंक जाय. खंय आमी बसोंक जाय न्ही. इंग्लिशांत म्हणटात न्ही वॉक स्टँड आनी सीट. वॉक विथ गॉड स्टँड एलोन सीट विथ गॉड प्रेझेन्स म्हणटात. तुवें चलाचे कोणा सांगता देवा सांगता तुवें आनी हांवें चलोवंक जाय. मोइजे कोणा सांगता चल्लो. अब्राम कोणा सांगता चल्लो. नोये कोणा सांगता चल्लो. या दावीद रे कोणा सांगता चल्लो. सरेस्परा सांगता चल्लो. आमी चलतना सरेस्परा सांगता चलोवंक जाय. पूण आमी बसतना खंय बसोवंक जाय. प्रेझेन्स इन द गॉड. देवाच्या हजारपणांत तुवें आनी हांवें बसोवंक जाय. आतां तुमी खंय आसात. देवाच्या हजारपणांत आसात. देवाच्या रक्षे खाल आसात. ताज्या जतनायेंत आसात. ताका आयकोन आसात आनी ताजें प्रोटेक्शनय आसा आमकां आतां ह्या वेळार. असां की ना. टीव्ही मुखार बसतना कोणाचें हजारपण. सिरियल पळयतना कोणाचें हजारपण. मॅच पळयतना कोणाचें हजारपण. आमी खबरां उलयता कोणाचें हजारपण आसा. तुमी चिंता. पूण तूं उतार आयकताय देवाचें उतार आयकताय बायबल वाचताय कोणाच्या हजारपणांत तूं आनी हांव आसा. देवाच्या हजारपणांत आमी आसा. चला जय देवा सांगता बसा जय देवाच्या हजारपणांत आनी तुवें जे एकलोच कोणाचेरच तुजो भरोसो दवरूंक नजो. स्टँड
एलोन न्ही गॉड, स्टँड एलोन. म्हाका ह्या पवित्र बायबलांतले 2 मनीस भारी पसंद, जुजे आनी दानियल. कोण ते? जुजे आनी दानियल म्हाका भारी पसंद. खंय गेल्यार एकलोच, कोणाचेर तांचो भरवसो ना. एकल्याचेर मात्र भरवसो. कोणाचेर? सर्वेस्पराचेर. जुजे 12 जाण ते बाबा वय मू, 12 जाण बाबाव जाल्यार तो एकलोच. बायंत आसतना तो एकलोच, जैलांत आसतना तो एकलोच, पारवाच्या घरा ताज्या बायलान धांवडयतना तो एकलोच, इजिप्ताचो राय जावन गद्देर बसता तो एकलोच. कोणाचेर ताजो भरवसो ना. कोणाचेर भरवसो? एकल्या सर्वेस्पराचेर मात तेजो भरवसो. एकलोच उबे राव. कोणाचेरच जिणेंत भरोसो दवरनाका, ताका एकल्याक सोड. तो एकलो मात्र तुका आनी म्हाका राखता, पोसता, सांबाळता. आनी दानियल प्रवादी तुम्ही जाणात, नेबुकदनेझर रायान ती मुर्ती उबारली वय मू, त्या वेळेस तो एकलोच. मागणे करताना तो एकलोच, सिमाच्या धुळीन घालताना तो एकलोच, आणि उपरांत पवित्र आत्मा ताका देण्यानी भरताना तो एकलोच. मोगाळ भावा भयण्यानो, कोणाकच तो भिवंक ना, कोणाचेर ताणें भरवसो दवरूंक ना. कोणा सांगता चलाजी? देवा सांगता चल. कोणा सांगता बसाजी? आनी रावताना एकलोच म्हणटाना हे जिणयेचें पयण वय मू, हे जिणयेचें पयण संवसारांत भोव कश्टांचें मोगाळ भाव भयणीनो. पूण हांव आनी तूं वचून सर्वेस्पराच्या हजारपणांत आसता, ताज्या प्रेझेन्सांत बसता, जियेता, तर आमी भिवची गरज फाल्यां कितें जातलें तुका आनी म्हाका भिरांत ना. जायत्या फावटी फादर जेरीन सांगलां आमकां, आमी कित्याक भियेता, कित्याक आमकां कंगाल जाता गे म्हणून. जायत्या फावटी तुमी आयकलां पवित्र पुस्तकाची जाणवाय ना आनी देवाच्या पदवे विशयांत कळीत ना. ही 2 कारणां आमी भिवंक. पवित्र पुस्तकाची जाणवाय नातल्या वरवीं आनी देवाची पदवी कितें, देव कितें करूंक शकता तें तुका आनी म्हाका कळीत ना. कळीत जालें तें मनांत दवरिलें जाल्यार तुवें आनी भिवची गरज ना म्हणटा देवाचें उतर. देव कितें करूंक शकता, देवान कितें केलां. हेब्रांक बरयल्लें पत्र वचोरी 1:10-12 आमी आयकुया. हिब्रूज चॅप्टर 1:10-12 आमी आयकुया. हें कळीत जाय जे देवान कितें केलां, देव कितें करूंक शकता आनी देवाची पदवी कितें म्हणून. परत्यान तो म्हणटा, सर्वेस्परा, सर्व काळा पूर्वी पृथ्वीची बुन्याद तुवेंच घाल्ली. पृथ्वीची बुन्याद कोणें घाला? बुन्याद म्हणल्यार कितें? फाउंडेशन. कन्नडांत म्हणटात ही भूमी अस्थिवारवन्नु नीनु हाकिद्दी. तुमी बुन्याद घालागी. ताणें घरी बांदून म्हाका दिसता. आनी तुमी कोणें म्हणे हेरांनी बुन्याद घालागी. घरची बुन्याद घालूं ना गी. थोड्यांनी पळय आमी घरची बुन्याद घाला, ऑफिसाची बुन्याद घाला, जावं पुरो बिल्डिंगाची बुन्याद घाला वय मू, घालाय घालूं ना. पूण ताणें खंयची बुन्याद घाला? इल्ले चिंता. ही सगळी पृथ्वीची बुन्याद ताणें घाला मोगाळ भावबडी न्हू, आनी कोणें घालूं ना. आनी ताजे वयर आमी ल्हान बुन्याद्यो मस्त घालात. ताणें बुन्याद घाला, ताज्या वयर आमी म्हणटा ओ दुबय आसा, खंयचे टावर ते? बुर्ज खलिफा येत म्हणला दालत. तें ताज्या फाउंडेशनचेर आसा वय मू. ताजें फाउंडेशन ताणें घाल्ल्यान ताजें बुर्ज खलिफाचें फाउंडेशन आसा. आज आमी एक ल्हानशें बांदून गेले, हांवें बांदलें म्हजें. खंय आसा? कोणाच्या बुन्यादीचेर आसा. हें मोतींत आसूं दी. जॉबाक एक बडी कश्ट आयले जिणेंत वय मू. बारी लुकसाण जाली. आनी लुकसाण जाल्ल्या वेळार देवाक तो इल्लें दुर्स जाता. हांव नितीवंत मनीस, म्हाका कित्याक अशें जालें गी म्हूण. जॉब ताका कितें, देव ताका कितें म्हणटा आयका. मागीर पाटियो जोब 38:4 आयका. देव ताका कितें म्हणटा आयका. जॉबाचो बुक वचवर 30 आनी 8 चवथी वळ वाचून पाटिये. हांवें पृथ्वेक बुन्याद घाली तेन्ना तूं खंय आसलोय. तुका समजणी आसा तर म्हाका सांग. पळया व्हडल्या उलयतलो इल्लें जॉब येयलें व्हडल्या उलयलो. हांव नितीवंत मनीस, बरें केलां, तशें केलां, अशें केलां म्हणटाना देव ताका म्हणटा बारी व्हडल्या उलयता न्ही. हांवें बुन्याद घाल्ली पृथ्वेची, त्या वेळार तूं खंय आसलोय जाल्यार म्हाका जाप दी म्हणटा. तुमी आसल्या ती पृथ्वेची बुन्याद घाल्ल्या वेळार तो नातुल्लो मोगाळ बाबडीन. हांवें नातल्या, तुमी नातल्या. ल्हान बुन्याद आमी जायत्यो घाल्यात. आतां पाटियो त्या उतराक. परत्यान तो म्हणटा, सर्वेस्परा, सर्व काळा पूर्वी पृथ्वीची बुन्याद तुवेंच घाल्ली. कोणें घाला पृथ्वेक बुन्याद? त्या सर्वेस्परा देवान. ल्हान बुन्यादी आमी घाल्यात, पूण ताच्या बुन्यादी वयरच्यो आसात. आनी मुखार कितें म्हणटा? आनी आकाश तुज्याच हाताची कृती.
ते सगळे नाश जातले पण तू ससनाक आसतलोय. हे सगळं कितें जातलें? नाश जातलें म्हणटा मोगाळ भावा भयणानो. ससनाक आसतलो सर पदवेदार देव एकलो मात्र, आनी कोणी आसचो ना, आनी कोणी आसचो ना, एकलो मात्र. आनी मुखार कितें म्हणटा? पोरण्या वस्तुरा बरी ते सगळे पिंजून वेतले, एक वोळ कवळले बरी तू ते कवळतलोय. तुम्ही चिंता इतली वर्सां तुका जाली वय मू, तुज्या आंगार तुवें कितल्या फावटी नवे वस्तूर घाले, कितल्या नवे वस्तूरां घाली तुमी वय मू, ती उरली गी कितें जाली? परतो नवें जायचें वय मू, पिंजून गेलें परतो नवें जायचें. तुमी चिंतल्यार एक आमच्याच आंगार कितली वस्तूरां पोरणी जावन पिंजून गेली पूण नवें जायची. हांगा देव कितें म्हणटा? थंय तो वाच, कितें कवळिता देव? एक वोळ कवळले बरी, वोळ कवळल्या बरी तू ते कवळतलोय. आमी लुंगी कवळिला वय मू, शर्ट कवळिला वय मू, तुवालो आनी ह्या साडी आमी कवळिल्ला, पूण सरस्पर देव पृथ्वी कितें करतलो? चद्दर कशें आमी चद्दर कवळिता पळया, तशें एक दीस पृथ्वी कवळितलो म्हणटा पंत पळया बरी. देखून ताची पदवी कितें, ताची सकत कितें मोगाळ भावा भयण, हें तुका आनी म्हाका कळीत जाता जाल्यार ताजी उतरां आमच्या मनांत उरतात गी उरानात, आनी ही पदवी कळीत जायची. देखून जायत्या फावटी फादर जेरीनी सांगलां पवित्र पुस्तकाची जाणवाय तुमकां ना, देवाची पदवी कितें म्हण तुमकां कळीत ना, देखून ताजी मुत्रां तुमच्या मनांत उरानात रावनात. एक फावटी ताजी सकत कितें, पदवी कितें, कशें तो पृथ्वेची बुन्याद घाला आनी ती पृथ्वी एक दीस तो कवळूंक शकता. ह्या पदवे खाल तूं येताना, हांव येताना ताजी उतरां तुज्या आनी म्हज्या मनांत रावतात. ना जाल्यार आमच्या मनांत रावनात. आमकां सदांचें जाता येवचें आयकोनचें वेचें, आमकां सदांचेंच जाता. देखून मोगाळ भावा भयण्यानो, आतां असल्या देवाक तुवें आनी हांवें आयकोंक जाय गी आयकोंक नाका? तो कितें आमकां सत्राय दिता ती घेवंक जाय गी घेवंक नाका? ती सत्राय घेतल्यार बरें गी आमकां वायट? बरें बरें आसा मू. आमी आयकोवया उत्पत्ती सबुकावस्वर 2:16 आनी 17. पयलें सरस्परा देवान ह्या पृथ्वेर पयले रचल्या मनशांक कितें आदेश दिलो, कितें सांगिल्लें पळोवया. बुक ऑफ जेनेसीस चॅप्टर 2:16 आनी 17 वाच. आनी मनशाक सर्वेस्परा देवान फरमायले, बागेंतल्या सर्व रुखांची फळां तुवें खावयेर, पूण बऱ्या वायटाची समजणी दिता त्या रुखाचें फळ मात्र तुवें खावंक नजो. ते केल्ल्या दिसा तूं खरेंच मरतलोय. कितें जातलोय? देवान तांकां एक आदेश दिल्लो वय मू, सगळ्या रुखाचें फळ तुमी खावयेत पूण एका रुखाचें फळ तुमी खावंक नजो. केल्ल्या दीस तुमी कितें जातल्यात? आतां ह्यो देवाचो आदेश पाळूंक तांकां कश्ट की सुलाभ आसले? सुलाभ वय मू. आतां चिंत, एक 100 रूख आसले, त्या 100 रुखांत 99 रुखाचें फळ तुमी खावयेत, एका रुखाचें फळ तुमी पाळूंक सुलाभ गी कश्ट? आतां आमी चिंतया एका फंक्शनाक गेल्या, थंय एक वरायटी मस्त नमान्याचे पुड्डुदाणी केल्यात आनी घरचो धनी म्हणटा अळे हें पुरा 99 वरायटी आसात, चिकन मटन आनी पुरा ते खावयेत पूण एक मोद्याक हात दवरता, तो खावंक नजो म्हणटा. आमी कितें करीची? सुलाभ वय मू. आमी कितें आतां म्हणचें? जर आदांच्या येवेच्या जाग्यार आमी आसले जाल्यार आमकां पाळूंक जाता तें म्हण न्ही गे आमी म्हणचें, वय गे न्ही? तांकां पाळूंक जालें गी? अळे वय के थोडी वय म्हणटात. आदांच्या जाग्यार जर आमी आसलीं तर आमकां पाळूंक जाता तें म्हण आमकां चिंताप येता न्ही गी? तें मागीर आयकोवया आमी, जातें गी जावं ना गी म्हणून. आमी कितें म्हणचें गे म्हणल्यार येवेन तें कितें केलें पळोव केलें म्हणटा आमी. येवेक आमी गुन्यांवार करता, हो संवसार वचून 6,000-7,000 वर्सां जाल्यार आनी येवेक आमी गुन्यांवार करता. थोडी वस्तू दिताना येवेक गाळी दितात, तिचे वरवीं हें म्हाका धूंक पडलें म्हणून. पूण हांवें म्हणचें येवेन कांय व्हडलें वायट करूं ना, तिणें काण्ण तिच्या दादल्याक मात्र दिल्लें, वय की न्ही? आमी आतां काण्ण सगळ्या संवसाराक दिते आसा, वय की न्ही? एक फंक्शन करता तुमच्या घरा, फंक्शन करतना आमाल पिवणें हाडलें, सोरो हाडलो, विस्की हाडली, बियर हाडली, तुमी कितें करतात? सगळ्या येवेन एकल्याक मात्र दिलें, पूण आज आमी तें वीक सगळ्या संवसाराक दिवन आसा. आनी आमी कितें म्हणटा? हांव त्या जाग्यार आसली जाल्यार आसलो जाल्यार खंडीत पाळता आसलो, पाळती आसली, 99 रुखाचें फळ म्हाका खावंचे चान्स आसले म्हण आमी म्हणटा. देखून तिका दुरसोन कांय फायदो ना. आमी आमकां इल्लेशें कितें करीची? आमी व्हरून पळयची.
आता चिंता मुखार आमी आयकोवया तो रूख आजुनी आसा गी तें फळ आजुनी आसा गी देव आणखी तुका खाय नाका म्हूण सांगता गी सांगिना तुमी सांगा तो रूख आजुनी आसा गी बऱ्या वायटाचो फळ रूख आजुनी आसा गी देव आणखी तें फळ खाय नाका म्हूण सांगता गी आमकां सांगता गी सांगना गी पळोवया जुआंवचें पयलें पत्र अवस्वर 2:15 आनी 16 आमी आयकोवया 1 John chapter 2 verse 15 आनी 16 आयका तो रूख आसा गी तें फळ आसा गी देव आमकांय खाय नाका म्हूण सांगता गी या आदांकांनी येवेक मात्र खाय नाका म्हणटा आमी आयकोवया ह्या संवसाराक आनी तांतू आसलेल्या वस्तूंक तुमी भुला नाकात जो कोण संवसाराचो मोग करता ताचे थंय बापाचो मोग ना आमकांय सांगलां गी सांगो ना तो रूख आजुनी आसा गी ना तें फळ आजुनी आसा गी ना तो रूख जावन आसा हो संवसार आनी ह्या संवसाराच्या वस्तूक तुमी भुला नाकात म्हणला मोगाळ बाबा भयणानो जो कोण देवाचे उतार वाचता आयकता ताणें मोतीक वेला तो ह्या संवसाराच्या वस्तूक भुलाना कित्याक ह्यो संवसाराच्यो वस्तू मोगाळ भाव भयणीनो बापा तावन येवनात म्हणटा आज आदांकांनी येवेक मात्र ताकीद दिल्ली न्ही तुका आनी म्हाकाय देवान ताकीद दिला खाय नाका म्हूण जायत्यो वस्तू सांगल्यात तुम्ही आयकोना गी वस्ती रितीर तुम्ही केला 10 उपादेश तुम्ही आयकतात तातूंत तुम्ही आयकोना गी पेल्याच्या वस्तूची आशा करी नाका पेल्याच्या स्त्रीची आशा ताच्या बैलाची आशा मात्र बायलेची आशा हे पुरा देवान तूं आदांकांनी येवेक मात्र न्ही तुका आनी म्हाकाय दिला ताच्या भुरग्यांक सांगलां तो रूख आजुनी आसा तें फळ आजुनी आसा खाय नाका म्हणलां तुमी खातात जाल्यार हांव खाता जाल्यार परत आमी मरतले हांव मोगाळ बाबा भयणानो आतां सांगा आमकां पाळूंक जाता की जायना आतां सांगयेत आमी आतां आमी धैर्यान सांगाची जाता म्हाका पाळूंक हांव भुलाना कोणाक भुलाजी आमी सोम्याक भुला सोम्याच्या उतरांक भुला ताच्या मोगाक भुला मोगाळ बाबा भयणानो कोण सोम्याच्या मोगाक भुलता तो संवसाराक भुलाना जर तूं संवसाराक भुल्लय ताच्या मोगान तुका भुलोवंक जायना ते हिंदींत म्हणटात डरना है तो कर्म को डरो भगवान को मत डरो भगवान तो क्षमा कर देता है लेकिन कर्म तो साफ कर देता है म्हणून डरना है तो किसको डरो भगवान को मत डरो कर्म को डरो भगवान तो माफ कर देता है लेकिन कर्म तो आपको साफ कर देता है म्हणून देवाक भिवची गरज ना आमची कर्म आमच्या पत्काक आमी भियाजी थोडे तुमचे मध्ये आसात कुडीन पाता करीत अत्म्यान मात्र पाता करूंक नजो म्हणटेले आसात खंय पाता करीत कुडीन पाता करीत खंय थोडे म्हणटात पूण अत्म्यान पाता करूंक नजो म्हणटात खंय अशें देव म्हणटा की देवान कितें म्हणलां 2 Corinthians chapter 7 verse 1 एक मागीर हांगा पाटियो देव कुडीन पाता करीत आत्म्यान पाता करीत म्हणना देव कितें म्हणटा आयका देवाचें उतर कितें म्हणटा आयका 2 Corinthians chapter 7 verse 1 वाच म्हज्या मोगाच्यानो असल्यो बसवण्यो आमकां मेळ्ळ्यात देखून कुडी आनी आत्म्याच्या सर्व अशुद्धपणांतली आमी आमकांच नितळ करून घेवया खंयची पुरा कुडींत आनी आत्म्यांती आमी पाता करूंक ना कुडींत आमी पाता करूंक ना जिवांत आमी पाता करूंक ना कूड आत्म आनी प्राण निर्दोशी सांबाळलेले आमी जायचे त्या वेळा मात्र आमी देवाक मेळटले ना जाल्यार कशें आदांकांनी येवेक येदनाच्या तोटांतल्यान भायर घालें तशेंच सर पदवीदार देव तुका आनी म्हाका सर्गार्थान भायर घालतलो तांकां खंयच्यान भायर घाल्लें थंयच्यान भायर घालें आनी आमकां सर्गींच्या जिवितांतले सासनीक जिवितांतले भायर घालतलो जे जेजून सांगलां थंयसर जातले दांत किर्लोणी आनी रडणे तेका आमी भागीदार जातले तुमचे मध्ये कोणी आसात जाल्यार हांगा कुडीन पाताक हांवें करीत आत्म्यान करूंक नजो म्हणच्या तसलें कोणी आयका जाल्यार चीत दिवन आयका आत्मेय बचाव करूंक आसा कुडी बचाव करूंक आसा तुजो प्राणी तुवें बचाव करूंक आसा देव जबाबदार न्हय देवान आमकां दिवन धाडला आमी जबाबदार देवान ते नियम दिला गे दिवना पाळूंक दिला देव जबाबदार न्हय तुज्या जिवाक कुडीक आत्म्याक आतां हांवचो जबाबदार आता पाटी वचून ती 16वी वळ वाच जॉन चॅप्टर 2 वर्स 16 वाच संसारांत असलेले सगळे म्हणजे रक्त मांसाच्यो वंदोण्यो दोळ्यांची पुसलावणी तशेंच जीवनाची पोकळ दौलत हे सगळे बापात हांव न्हय बगार संसारात हांव आयलेले देखून हें करिनाकात म्हणटा देव दोळ्यांची पुसलावणी कुडीच्यो वंदोवण्यो ह्या संसाराची पोकळ आता तुम्ही सांगा सर्ग खंय आसा म्हूण सांगा म्हाका खंय आसा सर्ग सर्ग वयर ना
आनी पाताळांत ना सर्ग तुज्या दोळ्यांत आसा, सर्ग तुज्या कुडीच्या वंदवण्यांत आसा, सर्ग ह्या पोकळ दौलतेंत आसा. हे 3 पयस करताय तर आमी सर्गाक हक्कदार जावन आसा. खंय आसा सर्ग? तुज्या दोळ्यांत आसा सर्ग, तुज्या कुडीच्या वंदवण्यांत आसा सर्ग, आनी तुज्या पोकळ दौलतींत आसा सर्ग. हे 3 तूं द्वेश करताय, हे 3 पयस करताय तर तूं आनी हांव त्या सर्गाचे वारिसदार जातले. हांव कोणी ब्रदर म्हणटा, फादर म्हणटा आमी सर्गार वेता, पातया नाकात फोटी मारतात, ते फोटी मारतात. कोणी पातया नाकात. देवाचे उतर म्हणटा हे 3 त्याग केल्यार, हे 3 द्वेश केल्यार मात्र तुका आनी म्हाका थंयसर जागो आसा. आदांक आनी येवेक देवान इच हुकूम दिल्ली, आज तुका आनी म्हाका तीच हुकूम दिता. हेच कायदे तुका आनी म्हाका पाळूंक आसात. कितें करूंक ना तें करूंक ना मोगाळ भावा भयणानो. कितें करूंक ना तें करूंक, आनी कितें करूंक ना. मुखार आयकूया जाकोबाचे एफेसकारांक बरयलें पत्र 5:3 वाच. क्रिस्तान आमचो मोग केलो आनी आपणाकच आमचे बसत देवाक मानवाल्ले सुवासीक बलिदान कसो समर्पण दिलो, तशेंच तुमी मोगान जियेया. देवाचे भुरगे म्हणलेल्या तुमचे मदें व्यभिचार, कसली नापसंद साल वा अपस्वार्थ हांची सावळी पर्यंत आसा म्हूण आयकूंक मेळना जावं. 3री वळ परत्यान वाच. देवाचे भुरगे म्हणलेल्या तुमचे मदें, देवाची भुरगीं म्हणलेल्या तुमचे मदें व्यभिचार, कसली नापसंद साल वा अपस्वार्थ हांची सावळी पर्यंत आसा म्हूण आयकूंक मेळना जावं. कितें बरं आमचे लागीं आसूंक नजो? व्यभिचार आमचे तें, आनी कितें आसूंक नजो? अपस्वार्थ आमचे तें आसूंक. हे गूण आसचे सोडा, आजी सावळी पर्यंत आसची नाही म्हणटा. गूण त्या भावातय त्या भयणीतय ते गूण आसात म्हूण सांगचे न्ही, ताजी सावळी पर्यंत आसूंक नजो म्हणटा देवाचें उतर. ते गूण सोडा, ताज्या लागीं वरेक आमगे आसूंक ना. कोणें उलयतना ह्या भावान ह्या भयणीचें नांव ह्या रितीन घेवंक ना. तो भाव तसो, ही भयण अशें आयकूंक वरेक मेळो नजो म्हणटा देवाचें उतर. ही नापसंद साल म्हणटा, ही देवाक पसंद ना म्हणटा. ही देवाक पसंद ना. देव कितें कितें ताका पसंद ना हें पुरा तुका आनी म्हाका दाखयता आनी कळयता मोगाळ भाव भयणीनो. तुमी थोडीं जाणां आतां तुमचे मदें थोडीं आसात, देवाचें उतर दितना तुमी चीत दिवन आयकनात. मागीर फाटल्यान वचून तो भाव तसो कसो उलयता, ही भयण अशी कशी उलयता, तुमी सांगतात मागीर. ही नापसंद साल, ही साल देवाक मानवाना म्हणटा देवाचें उतर. देवाक मानवाता कितें, मानवाना कितें ताणें सारकें साप सांगलां मोगाळ भावा भयण्यानो. देखून देवाक मानवाना तरी चाल तुमी दवरून हांगा सगळो दीस देवाचे उतर आयकल्यार कांयच आशिर्वाद पडचे ना. वडोली बाबा विजयान सांगलां प्रेज एंड वर्शीप करतना, ताणें तुका आनी म्हाका अधिकाराची सीट दिला. आज आमी अधिकार होगडयलो देखून मोगाळ बाबडीन ती सीट आमी होगडयली. कितें आमी होगडयलो? अधिकार होगडयलो देखून ती सीट आमी होगडयली. अधिकार आसलो जाल्यार ती सीटी तुका आनी म्हाका तेणें रिजर्व करून दवरला. नापसंद साल तुज्या आनी म्हजे भितर आसची न्हय म्हणटा. देखून ही नापसंद साल आमी शिकोणे विरोध उलयता, शिकोणदारा विरोध उलयता जाल्यार ही नापसंद साल ही देवाक मानवाना. आदांक आनी एक मात्र सांगू ना, तुका आनी म्हाका देवान सांगलां बऱ्या वायटाची समजणी आजी आसा, तें फळ आजी आसा. खातात तुमी मरतल्यात, खायनात तुमी आनी आमी जियेतले. आमी कोणायकी भियोंक ना, सरेस्पराक एकल्याक भियेल्यार पुरो. कोणायकी भियोंक, हेर कोणाकी भियोंक ना. भियोवची गरज ना. सरस्पर तुजो आसरो जाला, आधार जाला. खंय तावणी तुका आनी म्हाका आधार येना, कोणे तावणी येता? ताका मात्र भियेया. सत आसा तशें परगट करूंक भियोवची गरज ना मोगाळ भावा भयण्यानो. हांव जावं दी, तुमी जावं दी, पटकिरी सुवार्ता परगट करून ह्या परजेक आमी बाचाव करूंक जायना. सताची सुवार्ता परगट केल्यार मात्र ह्या परजेक यत्न आमी बाचाव करूंक शकतले. हांव आज पटकिरी सुवार्ता आमच्या धर्मांत पिरगजीन त्या वरवीं यत्न बाचाव जायनात. ही सुवार्ता सताची सुवार्ता आयकल्ल्या वरवीं आज तुज्या आनी म्हजे आत्मे बाचाव जातात. आयकल्ल्यांचे आत्मे कितले बाचाव करूंक शकता एका शिकवणदाराक हें गरजेचें. कितें म्हणटा देव उतर परत्यान आयका. तूं देवाची मानवताय सोडूंक हें म्हज्या जिणेंत हांव प्रयत्न करतां. थाका मानवंक सोदा न्ही मनशाची भिरांत. तो कितें म्हणटा, हें कितें म्हणटा, जिणेंत हें करा मोगाळ बाबडो, ताका मानवंक सोदा. पावलून तिमोथीक 17 दिल्ली सुवार्ता परगट करचे पयले तुज्या सुवार्थेन देवाक मान जावं दी, महिमा जावं दी. ताका मानवंक सोद आनी कितें कर, सत आसा तशें मुखार वास. योग तूं देवाची मानवताय सोडूंक
योग्य जाल्लो मनीस म्हूण दाखोवन घेवन दी. आपले कसब करूंक लसन आतलेल्या वावरड्या बरीसा. लज कोणाक? चोरतेल्याक लज, पोटी मारतेल्याक लज. हांव पोटी मारिना, चोरिना, देखून म्हाका लज आसाय. तुम्ही पोटी मारिनात, उलयनात, पट्ट्यान पुसू करिना, तुमकां लज आसा गी? ना. उक्ती जिणी जियेया, दैरादेक जिणी जियेया, लज ना आमकां. आनी सताचो संदेश प्रकट करच्यांत पाटी फुडें पळय नाका. हे तुका आनी म्हाका हर एकल्यांक हो आदेश देवाचो. कितें देव कशी व्हरता ते सगळ्या मनशा कुळाक कळीत जायजे की नाका? जायजे. अत्मे बचाव जायजे. हांगा शुक्रार शनिवार येवचें टायमपास करून वयचें ही सुवार्ता न्हय. सुवार्ता म्हळ्यार देव सारकें जैत व्हरीजे, अत्मे जैतवंत जायजे. जेजू क्रिस्त सर्गा चडोवन गेल्ल्या बरी तुवें आनी हांवें एक दीस थंय वचोजे, ही सुवार्ता मोगाळ भावा भयणानो. हांगा शुक्रार शनिवार येवन प्याज जेवन वयची, पाटी वयची, ही सुवार्ता न्हय. सत गळीत जायजे. आज कितली भाव भयणी संवसारान शिरकोवन तिशीनिशीन गेली. कित्याक? उतार आयकले मनांत व्हरूना. सत रोंबना तांच्या काळजांत. सत रोंबल्ली सोंड वसानात. हें तुका आनी म्हाका कळीत जायजे. ना पसंद चाल देवा मकली काडा म्हणटा. फाटी वस एपेस घरांक बरयलें पत्र 3 परत्यान वास 3 देवाची भुरगीं म्हणलेल्या तुमचे मध्ये व्यभिचार कसली नापसंद साल वा अपस्वार्थ हांची सावळी पर्यंत आसा म्हूण. जर तुका आनी म्हाका देवाचो मोग आसा तर एक नापसंद साल आमी दवरूंक घेयना. म्हाका 20 वर्सां लागली सगळें भायर काडूंक. एकच दीस म्हाका भायर काडून हांवें. कितले म्हजें तें आसलें. एकच उतार आयकून, एक शिकोवण आयकून, एक दीस म्हणल्यार बरी भायर काण्ण मोगाळ भावा भयण्यानो. एकच म्हजें हट ताका मानवाचें जियेजे. म्हणजे साल मानवाचें, म्हणजे उतरां मानवाचें, म्हणजे जिणे मानवाचें. हें एकच हट. आज आमकां हे एक मात न्हय. आमकांय सांगलां कितें आसूंक जाय, कितें आसूंक नजो, कितें सोडूंक जाय, कितें तुवें दवरूंक जाय. आनी देवाचो मोग आसल्यार तें प्रास्ता गी ना. जर तुका खरेंच देवाचो मोग आसा हे आमच्या भितर रावंक इडे ना. मुखार वास. हलकी उतरां सदील उलोवणे दोड्याम अर्थाची तारीफ. तुम्ही जाणात 1-2 महिन्या पयले एका शिकवण्यात 15-20 हांव जोक सांगतलो. वय गी न्हय? तुम्ही आयकल्ली सांगा. वय गी न्हय? 15 या 20 जोक्स हांव सांगतलो. आतां जोक सांगता गे हांव. फाटल्या 2 म्हयन्यांत हांव जोक सांगचे बंद केला. कित्याक बंद केला हांवें? ह्या उतराक हांव खालतीमान घाला. जायत्या पोटी हर एक पोटी फादर जेरी म्हणटा तुमचे मध्ये सदील उलोवणे आनी जोक्स देवचाराक संबंध जाले येवणो जमण वस्ती तरी सांगता. वय मो फादर जेरी आमकां शिकोवन दिनात फादर जेरी. ते हांवें मानून घेतला. आनी कित्याक म्हळ्यार हांव त्या सताक उबो रावला. म्हजी जिणे हांवें समर्पीत केला त्या सताक. दोळ्यांची पुसलवणी, कुडीचे वंदवणे, पोकळ दौलत माडोवन घेवन हांव मुखार येयला ह्या जाग्यार. म्हजें तोंड बंद करूंक जायना. हांवें जोक सांगचे बंद केल्यात. हांवें एक निर्णय केला. सम्या सता उगडापी करतलो. खरी तुजी वळख ह्या देवाच्या भुरग्यांच्या आत्म्याक हांव दितलो म्हणून. देखून मोगाळ भावा भयणीनो 4 जोक सांगून संवसारीक गणितां सांगल्यार कोणी विरोध जायना. हांसोन वेतात. जेन्ना सता उगडापी जाता सैतानू सांबळ जाता. हें करूंक ह्या सताक साक्ष दिवंक तुका आनी म्हाका ताणें आज आपोवणी दिला. आपयलेल्या मध्ये तुका आनी म्हाका विंचून काणांक हाडना आज बसयला. ह्या सुवार्ते खातीर, सताच्या सुवार्ते खातीर बसयला. देखून थंयच्यान वाच 4थी वळ. हलकी उतरां सदील उलोवणे दोड्या अर्थाची तारीफ. डबल मिनिंग म्हणटा आमी तारीफ. असले सक्कड तुमकां सहज जाल्ले न्हय. कोण देवाचे उतार वाचता, बायबल वाचता तसलें तें अशें आसना. आनी आसूंक नजो म्हणटा देव. कितें म्हणटा? आसूंक हें आसूंक नजो. ही नापसंद साल घेवन आमी सम्यांक मानवंक जायना. आसूंक नजो म्हणटा. देखून तुमी चिंता 1 मिनीट चिंता. कितलीं वर्सां हांव ही सुवार्थ आयकता, देवाचे उतार आयकता आनी कितलो नापसंद साली म्हजे भितर आसात म्हण तुमी चिंता एक घडी. हें पुरा म्हजे भितर आसा गे. देवाक महिमा दिव्येत गी. गेल्या त्या शिकवण्यात हांवें सांगिल्लें. देवदूत एक दीस सकला देंवतले आनी आपणे विंचलेल्यांक विंचून काडटले म्हणून. वय मो 4 कुशिल्ल्यान देवदूत सकला देंवतले आनी विंचलेल्यांक ते कितें करतले? तो देवदूत येयत जाल्यार हांव ताजे सांगता वचूंक योग्य आसा गे म्हूण चिंता एक घडी. आत्तां तो देवदूत आयिल्लो, तुका आपोवन व्हरूंक आयिल्लो, म्हाका आयिल्लो. हांव योग्य आसा गे ताजे सांगता वचूंक.
त्या पवित्रपणांत हांव आसा गी म्हूण चिंता तुमी देवाची उतर ऐकत येयली चिंतूंक जाय तो देवदूत देंवून तेले आनी तुका नेमका सोडून वेतेले कितें जालें मोगाळ भावबडी न्हू ह्या सुवार्थेचो उपयोग कितें मागीर खंय आसा आमचो वेळ खंय आसा आमचो भावार्थ मागीर अवकाश ना आतां चिंतूंक अवकाश दिला देवान तुका आनी म्हाका हांगा आपोवन हाडलां म्हजी चाल सारकी आसा गी ती देवाक मानवता गी मेसवता गी एका रुखा बरी हांव भावार्थान थीर आसा गी कित्याक रुखाचो दाखलो तुका आनी म्हाका दिल्लो होडोल आमी आयकलो त्या रुखा बरी भावार्थान थीर रावूंक हालोंक दोलोंक ना ह्या भावार्थी जिणेन त्या प्रमाणे थीर रावल्यार मात्र आमी देवाच्या उपयोगाक पडटले हांव त्या वेळार मात्र देव तुका आनी म्हाका आदाराक पावतलो वाच बाय कितें वाचली हलकी उतरां सदील उलोवणे दोड्या अर्थाची तारीफ असले सख्खड तुमकां सहज जाल्ले न्हय हे देवाच्या भुरग्यांक सहज जाल्ले हे म्हणटा देव हे म्हाका मानवाना हे तुमी करूंक नजो आजच्या बदलाक कितें करीचे कितें आमी भायर गेलीचे कितें आमी भितर हाडीचे कितें भितर आमी स्टोर करीचे तें देवूच सांगता हे सगळें भायर काडणं कितें आमी भितर हाडीचे गलातकारांक बरयलें पत्र 5:22 वळ देवाचो मोग आसलेली देवाची भुरगीं कितें भितर हाडटात आनी स्टोर करतात पळया हें तुवें आनी स्टोर करीचे म्हणटा गलेशियांचे 5:22 ऐका पूण आत्म्याचे फळ हे मोग संतोष समाधान सोसणीकाय दयाळाय बरेपण विश्वासीपण भोळेपण स्वदमन असल्या संगतींक नियमशास्त्र लागू जायना ओडल तुमी आयकले वय मू कितें बरा भितर आसोन वचो म्हण देव म्हणटा वय मू संवसाराच्या वस्तूंक आमी भुलचें न्हय दोळ्यांची पुसलवणी कुडीचे वंदवणे पोकळ दौलतीची आशा आसची न्हय नापसंत चाल आसची न्हय व्यभिचार आसचो न्हय अपस्वार्थ भरचो न्हय आशा भरची न्हय डबल मिनिंगाची उतरां दोड्या अर्थाची तारीफ हें पुरो आसचें न्हय सदील उलोवणें आसचें न्हय कितें आसूंक जाय आत्म्याची देणी तुवें कितें भायर काडीचें आनी कितें भितर बरीचें रिस्टोर करीचें म्हण देव सांगता तुका आनी म्हाका आज तुमी हांगा आसलीं हर एकलीं हें भरतात जाल्यार ह्या देण्यान आमी भरता जाल्यार एकामेकाक विरोध आसा गी मागीर विरोध ना मोगाळ भावा भयणानो मोग संतोष समाधान खालतेपण दिनपण सोसणीकाय स्वदामान ह्या देण्यान आमी भरतना एकामेकाक विरोध न्हय एक मनांचे आमी जावन देवाक महिमा दिता मागीर हें तुका म्हाका दुस्पाटयना एकवटायता पवित्र आत्मा तुका म्हाका कितें करता एकवटायता एका मनांची करता आनी तुमी जाणात कोण आमच्या लागीं आसात पळय तांच्या लागीं मोगान जिवचे भारी कश्ट केदाळरी संवसारांत आमी मोगान दत्ता आसता वैगी न्हय कोणा लागीं मोगान जिवचे कश्ट कोण आमच्या लागीं आसात पळया जावं पुरो कुटुंबांत कंपनींत या ऑफिसांत खंय सरी कोण लागीं आसात तांचे ते आमकां मोगान जिवचे भारी कश्ट तर तूं तांचे ते मोगान जियेतय मागीर तुका कांय प्रॉब्लेम ना घोव बायल माय माव नंडी कंडी मोगान जिवंक भारी कश्ट वैगी न्हय ते भारी कश्ट आतां मोग म्हणटना पयलो मोग कोणाचो आमी करूंक जाय देवाचो मागीर आतां देव खंय आसा आमचे थंय आसा वय मोग ताजो मोग करचो कश्ट पळय तो लागीं आसा आमकां पयलो तो ताजो करूंकच तुका आनी म्हाका भारी कश्ट सांगता आमी तूं जावना साय मंदीर दे सांगचें मात्र आमी ताजो करूंक भारी कश्ट तो लागीं आसता तो एकलो मात्र आनी ताजो मोग करूंक तुका म्हाका भारी कश्ट मोगाळ बाबा भयणानो कित्याक ताजो केल्यार आमी उपरांत हेरांचो हर एकल्यांचो करूंक शकता की सकना शकता आतां सरस्परा देवान येदेनेच्या बागांत बऱ्या वायटाचो रूख दवरिल्लो वय मो एकच रूख आसलो गी आनी खंयचो रूख आसलो उत्पत्तीचो बूक अवस्वर 3:22 वळ ऐका आनी खंयचो रूख आसलो ऐका उपरांत सर्वेस्परा देवान म्हळें जेनेसीस 3:22 सर्वेस्परा देवान म्हळें आपले मनीस आतां बरें वायट समजून आमचे सारको जाला जिविताच्या रुखाच्या फळांकी तो हात घालीत आनी ते खावन सासणीक जियेत थंय कसलो रूख आसलो पयलो रूख कसलो आसलो बरें आनी वायटाची समजणीचो रूख आसलो थंय आनी एक रूख आसलो तो रूख कसलो जिविताचो रूख न्ही गी तांणी पयलेंच वचून त्या रुखाचें फळ खावेत आसलें न्ही गी
आता ह्या संवसारांत ती मोगाळ भावा भयणेनो बऱ्या वायटाचोय रूख आसा, समजणी दिवचोय रूख आसा आनी जिविताचो रूखी तुका खंयचें फळ जाय तुवें तें खावयेत तुवें हात घालयेत. आता बऱ्या वायटाचो फळ दिवचो रूख हो संवसार वय मू वय की न्ही. बरें वायट दाखयना हांगा देवाचें उतर बरें आनी वायट दाखयना. जिविताचो रूख कोण? जेजू विणे जिवीत ना. जेजू विणे जिवीत ना. जेजू जिविताचो रूख. हांव आयला तुमकां बरोवन अमतोंच्या मापान जिवीत दिवंक. आतां आमकांय तो रूख आसा, बऱ्या वायटाचो रूख आसा, जिविताचो रूख आसा. खंयच्या रुखाक तूं धरतले त्या रुखा सांगात आमी वेतले. परत्यान एक फावटी उगडास करता, परत्यान एक फावटी आमी उगडास करया. संवसाराची बुलवणी, पोकळ दवलत, कुडीचे वंदवण्यो, दोळ्यांची पुसलवणी, अबस्वार्थ, वेबिचार हे पुरा बऱ्या वायटाचें आसा. पूण मोगाळ बाबडी नांगा सुवार्थ आसा, देवाचें उतर आसा, बायबल आसा, जेजू आसा, भावार्थ आसा, सत आसा. हे आमी धरल्यार जिविताचो रूख आमी धरता. हांगाच आसा जिविताचो रूख आनी खंय ना. वचो जिविताचो रूख आनी तूं आतां पूण आसा जिवीत हें तुजें आनी म्हजें खरें घेवंक आसा. खंय आसा जिवीत? देवाच्या उतरांत आसा जिवीत. पूण आज तें जिवीत हाडूंक व्हरूंक थोड्यांक जायना. थोड्यांक लज, थोड्यांक जड आय भोगता. थोडी बायबल हाडूंक जायना. कुशीन आसलें लगी काले बरयला, खंय बरयला, एणकेतात लोव. तातूंत आसा जिवीत. बऱ्या वायटाची समजणी तातूंत आसा. जिवीत कशें आपणावचें तातूंत आसा. जेजू आनी तूं एक दीस कसो एक जातल्यात मेळटलोय तें तातूंत आसा. देखून आमी ओडोल आयकले, रात आनी दीस देवाची उतरां ध्यान करता तो मनीस भागी. तो वळत्या उदका देगेर लायलेल्या रुखा भाशेन वेळार आपलें फळ दिता. आनी ताणें केली हर एक कामां हें जिवीत तुका आनी म्हाका जाय गी. ह्या रुखाक धरा. दोनीय दवरलां सरस्परा देवान. दैत्या पडी पादोजेरीन सांगला, स्वतंत्रताय दिला. खंयचें जाय तें तुवें विचून काडयेत. हें जाय गी तें जाय गी दोनांकी आमच्या मुखार दवरला. पूण कोणाक आसा जिविताचो रूख? कोण धरतेलीं? कोण त्या रुखा सवें एक जातेलीं? उगडापणान 2:7 वळ वास बाय. रेवलेशन चॅप्टर 2:7. कोण त्या जिवितांत एक जातेलीं? पवित्रत्मो पवित्र सभांक सांगता ते आयकूंक मौन आसा तो आयकूंक. जबरदस्ती ना. देव पळया जबरदस्ती करिना. रस लावय, संवसाराक सोडला वय. न्हिदोंक आसला न्हिदे म्हणटा. कितें म्हणटा? कले संवसार चिंतूंक आसला चिंत म्हणटा. पूण आयकोंक मौन आसल्यार देखून आमी जबरदस्ती करिना कोणाक. न्हिदोंक आसलें न्हिदा, चिंतूंक आसलें चिंता, मोबायला पळोवंक आसलें मोबायला पळया, कांय प्रॉब्लेम ना. एक दीस कळटलें कितें म्हणून. फाटल्या दिसांनी म्हाका एका भयणीन सांगलें, ब्रदर हांगा शिकोण चलोवन आसा, फाटल्यान एकलो चेडको गिचेडून कोण कळीत ना, व्हिडिओ पळोवन आसा म्हणून वॉट्सॅपार. देवानी स्वतंत्रताय दिला. आयकोंक मन आसा तर आयक, नाका मन ना सोड म्हणटा. पुरा पवित्र सभांक म्हणटा, देवाच्या भुरग्यांक म्हणटा, तुका आनी म्हाकाय म्हणटा. घरा न्हिदोंक आसल्यार न्हिदयेत, पूण आयकोंक मन आसलें जाल्यार आयकोंक ये म्हणटा. तुमी आयल्यात मन आसा म्हण कळटा तुमकां. मुखार कितें म्हणटा? जैतेवंत जातेल्याक देवाच्या वैकुंठांत आसलेल्या जिविताच्या रुखाचे फळ खावचे हक्क हांव दितलो. कोणाक मेळटले? पळया सगळ्यांक ना. कोण जैत्यवंत जाता, काळोखाच्या पदवेचेर, सैतानाचेर, देवचाराचेर, वायट सक्त्यांचेर जैत्यवंत जाता, ताका मात्र ते बसयला. मोगाळ भावा भयण्यानो, देखून ही सुवार्ता आसा तशी सताची सुवार्ता परगट जाल्यार मात्र आत्मे जैत्यवंत जातात. ना जाल्यार जैत्यवंत जावंक तुका आनी म्हाका साध्य ना. पड कित्याक सुवार्तेंत हें गरजेचें. कित्याक सताची सुवार्ता परगट जायची म्हळ्यार आत्म्या जैत्यवंत जायची. आनी जैत्यवंत जाल्ल्याक मात्र सगळीं जैत्यवंत जावची ना जातेलीं गी. जेजून सांगला न्ही गी, अशीर दारवटोय आसा आनी रुंद दारवटोय. पूण जायत्यांक तो रुंद दारवटो बरो लागतलो, अशीर दारवटो बरो दिसचो ना. तुमी थोडी चिंतूंक पुरो, इतल्या कश्टान हांगा आयकोंक येवचें विंगड, मागीर हांचे आयकोचें विंगड म्हणून. कश्ट आसात. हांगा आयिल्ल्या काय लाडू दिनात. इल्लें मनाक कोडूच जावचें. लाडू मेळना, लाडू मागीर मेळटले. कोणाक? लाडू आसात. हांगा इल्लें कोडू लागता. ते कोडू तुका स्विकार जालें, त्या लाडवाक तो हक्कदार जातलोय. जैत्यवंत जावंक आसा. आनी जैताची वाट कोण?
जैताची वाट जैताची वाट जेजू म्हज्या जैताची वाट जैताची वाट जैताची वाट जेजू म्हज्या जैताची वाट. देवान देवसारा सांगलें म्हजे तावन देवान देवसारा सांगलें म्हाका आज जैत लाभलेल्यांक मोगाळ भावा भयणीनो जिविताचे रुखाचे फळ खावंक मेळटलें. कोण सलवारलीं पळया आदां आनी येवे बरी सरस्वत देव खाण तांकां भायर उडयतलो एक दीस. तुमकां सलवंक जाय की चिकोवंक जाय? आदां आनी येवे कशें येदेना त्या तोटांतले काण भायर उडयलें तशेंच काण तूं एक दीस भायर उडयतलो तुका आनी म्हाका सरकार तावन. देखून हांव स्वार्थ आयकोंक कित्याक वेता? सगळो दीस हांव कित्याक बसता? इतलीं वर्सां हांव कित्याक आयकोना सांगी म्हणून तुवें चिंतूंक जाय जैत्यवंत जावच्या खातीर. न्हय हेरांची जडटी करूंक, न्हय कोण पातकी कोण बरो म्हण नीत करूंक. तुजें आनी म्हजी हांव आतां सुवार्थ दिता कित्याक? जैत्यवंत जावच्या खातीर ही सुवार्थ हांव प्रकट करनासा. आमी एक दीस जैत्यवंत जायची. त्या जिविताचें रुखाचें फळ सस्नाक जिवनचें फळ हांवें खावंक जाय ह्या आशेन हांव सुवार्थ प्रकट करनासा. त्या आशेन तुमी आयका जैती. आमी हेरांक जैत्यवंत करूंक जायना पूण आमी खुद्द जैत्यवंत जावंक जाता. उगडास दवरा तुवें खुद्द जावंक जाता. देखून तुका आमकां हर एकल्याक भाग दिला, ही सुवार्थ दिला, बरे बरे शिकोणदार दिला, देवाचे उतार दिला जैत्यवंत जावच्या खातीर. मागीर मुखार आमी आयकवया उत्पत्ती 6:3-8 मुखार आयका. पळया आमी चुकोवन पडल्यार मोगाळ भाव भयणीनो देव आमकां कसो सोसून व्हरता पळया. तेन्ना देव दिसाच्या थंड वाऱ्याक बागेन चलोवन आसतना ताचो आवाज तांकां आयकलो आनी दादलो आनी ताची बायल बागेच्या रुखा मदें सर्वेस्पर देवाचे नदरे मुखली लिपली. पळया आतां ती कितें करना आसा? देवा मुखार देव येताना लिपोवन बसल्यात. देव सादी परी हर एका दिसा कसो येतलो तांकां मेळटलो, उलयतलो, सजेशन दितलो, कितें करूंक जाय करूंक नजो म्हूण सांगतलो वय मू आनी वेतलो. पळया आतां आनी फोळ केलां, पाताक केलां, करूंक नजो म्हणलें केलां जाल्यार देव पयल्याच्या बरींच उलयता वय मू वय की न्हय? पयलें कशें देव येतलो, मेळटलो, उलयतलो त्याच प्रमाणे पळया ही पाताकान बदलाल्यांत पूण देव बदलोंक ना. मुखार ऐका सर्वेस्परा देवान दादल्याक उलो केलो आनी विचारले तूं खंय आसाय? खंय आसा म्हणून विचारता. ताणें जाप दिली तूं बागेन चलतना तुजो आवाज हांवें आयकलो. हांव विणगो आसलो देखून हांव भियेलो आनी लिपलो. वय तो म्हणटा आतां पाताक केलें चुकोवन पडलो देखून ताचें धैर्य कितें केलें ताणें? होगडायलें देवाक मेळचें धैर्य होगडायलें देखून भितर भिरांत कोणाक? पाताक केल्ल्याक भिरांत, चुकोवन पडलेल्याक भिरांत वय मू. तशें तो भियेलो आनी लिपोवन बसलो. ओ म्हणटा हांव लिपोवन बसलो म्हाका भिरांत दिसली. त्या देव कितें म्हणटा मुखार? देवान ताका सवाल केलें पळया तूं विणगो आसाय म्हूण तुका कोणें सांगलें? सवाल कशें आसा? तूं विणगो आसाय म्हूण तुका कोणें सांगलें? आतां पळया पोळ खेळ्ळें देवाक कळीत आसा की ना? कळीत आसा वय मू. देव ताका पातकी म्हणटा की हांवें कांव नजो म्हणलें तुवें केलें पातक्या म्हणटा की देव? जाल्यार म्हणना पळय देवाक कळीत आसो न्ही देव म्हणना. आतां तुवें फोळ खेले गी म्हूण विचारलेल्याक आनी जाप कितें दिजी? मुखार ऐका. दादल्यान जाप दिली तुवें म्हजी सांगातीन करून दिल्ले स्त्रियेन त्या रुखाचे फळ म्हाका दिलें आनी हांवें तें केलें. आतां तुमी म्हाका सांगा देवान विचारलेल्या सवालाक सारकें आन्सर गी? न्हय. देवान कितें विचारिल्लें? हांवें आडवारलेल्या रुखाचें फळ तुवें केलें गी म्हणून. आनी कितें म्हणाजी? वय या ना. जेजूनी म्हणलां न्ही की वय या ना. चडीत कितें येता तें कोणा तावन येता? हांगा पळया देवान विचारलेल्या सवालाक तो जाप दिना. आमकां लज जायतें की लज कितें? सत उलोवंक लज. कितें चुकोवन पडलें तें सांगूंक लज आदां बरी. कोणी आमकां सांगतात बाबा इल्लें माग ना हांव मागूंक खंडीत योग्य ना म्हण आमकां सांगूंक बारी लज दिसता. आतां हांव कितें तशेंच पळया कितें ताणें केलां तें सांगूंक ताका लज. केलां देवाक कळीत आसा केलां म्हूण जाल्यार देव ताका पातकी म्हणना. खाली केलें गी ना म्हूण सांग. वय देवा तुवें खावंक नजो म्हणल्या आडवारलें पूण हांव चुकोवन पडलो देवा केलें वय बक्षी म्हणल्यार बक्षी नांगी. पळया एक अवकाश पळया. अवकाश पळया.
जुदासाकी जेजून हो चौकास दिल्लो तो ताका विकता ताका नेगार करता विकता म्हण कळीत असल्यार निमाणे इश्टा म्हण ताका बदलार बदलोवन दी म्हण जाल्यार तो बदलोंक ना आमकां जायते अवकाश देव दिता आज तुका आनी म्हाका हो अवकाश दिला ताणें सुवार्थ आयकोन मना बदलूंक हो अवकाश तुम्ही चिंती नाकात इतल्या मिल्ल्या कटल्या लोकांत तुमकां इतल्या जाणांक कित्याक हाडला हो अवकाश ताणें दिला वयसमी हांव चुकोवन पडलो वयसमी हांव चुकोवन पडली जिणी बदलूंक मान बदलूंक अवकाश दिला आदां ताचो उपयोग करूंक ना देवान आमकां कितले अवकाश दिले की दिवना आयचो एक चडीत अवकाश तुका आनी म्हाका दिला वयसमी हांव चुकलो वयसमी हांव चुकली आमी म्हणटा न्ही चुकला जेजू चुकला हांव खरेंच चुकला बरें आदारूंक चुकला जेजू चुकला हांव खरेंच चुकला बरें आदारूंक हांव माफ कर म्हाका माफ कर देवाच्या सवालाक जाप न्ही सारकी जाप दिना आतां मुखार एक विचारता मुखार ऐका सर्वेस्परा देवान स्त्रिये लागीं विचारले हे तुवें कित्याक केले स्त्रियेन जाप दिली सर्पान म्हाका फसयली आनी हांवें तें केलें कित्याक केलें म्हणटाना तिणें कितें म्हणा वयसम्या करूंक नजो आसलें म्हणजे चूक जाली म्हणा वय मू बदलाक ते कितें म्हणटा ती चूक वळखना तोय चूक वळखना देखून तुका आनी म्हाका हो उत्पत्तीचो बुकांत 3रो वसवरी पुरा घडीता कित्याक बरोवन घाल्यान जाणान की तुवें आनी हांव चुकोवन पडटा पूण देवान विसरल्या वेळार आमी चूक कितें करीची आमी वळखाची वय सोम्या वय देवा चुकोवन पडल्या करूंक नजो म्हूण सांगलें पूण हांवें केलां आदारला बक्षी म्हाका सोम्या आदावनी सांगूं ना येविनी सांगूंक ना पूण तुका आनी म्हाका अवकाश दिला देवान मोगाळ भावा भयण्यानो आनी हो अवकाश आमचो केदाळा उपयोग जाता निमाणे एका जेरेमिया प्रवादीचो बुका वसर 15-16 वळो देवाचें उतर तुज्या आनी म्हज्या मनांत बसताना मात्र जाता जेरेमिया चॅप्टर 15:16 सत तेदाळा मात्र आमी उलयता तुजी उतरां म्हाका पावली तेदना तुजी उतरां म्हाका पावली तेदना हांवें ती ग्राशिली तुजी उतरां जाली म्हजो संतोष म्हज्या काळजाचो आनंद देवाची उतरां तुज्या आनी म्हज्या मनांत काळजांत आसतना आमचें काळीज आनी मन आनंदान भरता उल्हासान भरता देव कितें करिनाका म्हणटा तें आमी करिना देव कितें कर म्हणटा तें आमी संतोशान करता पवित्रत्म्याच्या देण्यांनी फळांनी गुणांनी तो आमकां भरता केदाळा संवसाराक संबंध जाल्लें कितें आसा तें सगळें तुवें भायर काडल्यार देव तुका ताज्या देण्यांनी फळांनी भरतलो हेंच जिवीत देवान बसयलें तुका आनी म्हाका फावो जावं दी म्हणून आमी मागया जेजू लागीं बापाचे पुताचे आनी पवित्रत्म्याचे नांवी आमेन.